प्रस्तावित 280 कोटीच्या बंधारा प्रकल्पाक खर विरोध चालूच आसा। व्हड प्रमाणात आंदोलन सुरू करून अनिश्चित काळा खातीर उपोषण करपाची तयारी तांणी दाखयल्या। मजगती या आंदोलनाक आतां समाज वावुरप्यांनी एकठांय येवन तेंको दिला। आंदोलनाच्या 6व्या दिसा गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्या सुमार 20 फुडाऱ्यांचो एक नामनेचो पंगड कार्यकर्तो रामा काणकोणकार हाच्या फुडारपणा खाला निशेध सुवातेर पावलो। ताका लागून गांवकारांची चळवळ आनी घट जाली। बोमा, करमळी, दिवार, सोनशी, साखळी, तालिगांव, नुवे, खांडेपार, उसगांव, प्रियोळ, बांबोळी, म्हापसा, पर्वरी, सुकूर या वाठारांतले प्रतिनिधी एकचारान ह्या निशेधाक सामील जाले। फर्स्ट हँड इन्फॉर्मेशन मेळपाक ह्या मिराबागचो लोक कित्याक लागून असो विरोध करता पळय तो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट तेंच्या गांवांत येता तेन्ना कित्याक इतले 280 कोटी मोडटा तेन्ना कितें तरी बरेंपण आसूंक जाय म्हणून ह्या गांवांत। पूण आतां तांकां मेळोन आनी तेंच्या कडेन उलोवन अशें कळोन येयलें की हें बरेंपण न्हू पूण तेंचे आहा पळय तें पाड घालपाक। आतां आसा त्या प्रमाणे ही नदी आहा आनी नदीच्या समोर ही सगळीं घरां आहा। आतां तांकां आजून पासून सांगूंक ना कितले उंचायेचे हो भांडारो येता काय डॅम येता पळय तो। सो तांकां सगळ्यांक काडकान दवरल्या। सो तांकां खबर ना कितें जाता पळय ते स्वताची आपणाची स्टडी करून तांकां आतां अशें गमोन येयलां की हे बरेंपण कांयच ना म्हणून ही तेंची पिळगेची जे हे ऑर्चर्ड बी आहा ते पाड घालपाचे बुडोवन आनी घरां आहा ती बुडोवन उडोवपाची आनी टायडल वेव जो एक्शन आहा ह्या न्हंयक तोय पाड घालपाचो। सो तेंच्यांनी ठाम डिसिजन घेतला की हो प्रकल्प तेंच्या बऱ्याक न्हू पूण तेंचे पर्यावरण आनी तांकांय पाड घालून उडोवपाचे। सो आमचो पुरो सपोर्ट आहा तांकां आनी आमी मागता सरकारा कडेन की हे फोटोवन असले प्रकल्प हाडीत रावला आनी लोकांक आतां बुद्धी येयल्या आनी लोक आतां भायर सरत आहा आनी पासियन्स चॅक करनाका लोकांचे। प्लीज विथड्रॉ दीस प्रोजेक्ट। आयज जर तुमकां खरेंच गोंयकारांचें जर बरें करपाचें आशिल्लें जाल्यार तुमी गांवांनी येवन विचारतले आसले शेतकाऱ्यांक तुमी शेतां कित्याक रोवपाची बंद केली। गांवांत मानश्यो बांदतले आसले, गांवांत तुमी बांद बांदतले आसले, ते केन्ना येयला म्हाका हांवें जाल्यार आयकोना। सरकार तुमच्या दारीच्या माध्यमांच्यान केन्ना हो प्रश्न विचारला कित्याक शेतां रोवपाची बंद केली काय म्हणून। खरेंच जर तुमकां गोंयकारांचें बरें जावपाचें आशिल्लें जाल्यार तुमी लेबर लॉ जो आसा तो सारको जाग्यार घालतले आसले। आयज आमी पळयता आमचे पोस्ट ग्रॅज्युएट भुरगे 10,000चे सर्विसी खातीर तळमळटा आनी बाकीचे इतर स्टेटींच्यान येयल्ले लोक तांकां कशे तरेन लेबर कशें ट्रीट करता पोस्ट ग्रॅज्युएट भुरग्यांक अशें ही जे चित्र आसा ते गांवांनी चालू आसा। खरेंच जर तुमकां गोंयकारांचें बरें करपाक जाय जाल्यार अशे तरेन बरें करा। असो नेचर डिस्ट्रॉय करून जेणे करून आमच्यो फुडल्यो पिळग्यो तितूंतल्यान सामक्योच गांवाचे गांव पिड्ड्यार जातले हें जावंक दिवं नाका। आनी दुसरी एक गोश्ट म्हाका सांगन दिसता, आयज आमी पळयता की गांवांत शेत रोयतले कुदळ मारतलो जाल्यार 10 वांगडी एकठांय येवन तो गांवाचो न्याय करताले आनी ह्या गांवचो न्याय आयज बिल्डर लॉबी करता। तशें आमी गोंयकारांक ते जावंक दिवंक फावना। लोक रस्त्यार आसा आनी प्रोग्राम जाता पळय ते पॉलिटिशियन्स थंयसर बिंदास एन्जॉयमेंट करता म्हणल्यार हो महाशिवरात्री सिलेक्टेड लोकांक लागून आसा काय कितें। आज खरें आमचे गोंयच्या राखणदाराची टीम पूर्ण आमी वेगळे गांवांच्यान हांगासर आयिल्ले आसात। तालिगांवचे लोक आयिल्ले करीश बाब आनी सगळे टीम तालिगांवच्यान आयिल्ले आसात। कोर्ली दिनेश बाब बोमाच्यान आयिल्ले आसात। दिवारच्यान संदेश प्रसाद बाब दिवारच्यान आयिल्ले आसात। नुवेच्यान, म्हापसाच्यान, पर्वरच्यान आमचे दिपेश बाब सगळे आयिल्ले आहा। हांगचो खांडेपारच्यान आयिल्ले आसात, माजोड्ड्याच्यान आयिल्ले आसात। मागीर उल्हास बाब आमचो उसगांवच्यान आयिल्ले आसात। आयज गोंयकारांनी दाखोवन दिल्ले आसा गोंयकार उलोवंकूय शकता आनी हातूय दाखोवंक शकता म्हणून। आनी हो हात आमी आयज एकठांय जाल्ले आसा गोंयकार ते दाखयतले सरकाराक। आयज जर आमी हांव पळयता हो प्रसंग आयज कित्याक येयला आमचेर। आयज तिनूय वाठारांत जर पळयलें तेणी आमकां ग्रांटेड धरल्या तिनूय कमळाचे बरोबर। जेन्ना हो भ्रम मोडटले पळय आमी तेंचो आनी तांकां आमची भिरांत दिसतली तेन्नाच गोंयकाराचे जज जातले। जे आमकां ग्रांटेड धरल्या पळय तेणी अरे कितें करतले आमचे सगळे आमचे पट्टे घालून आमच्या फाटल्यान येता। आयज बसतले इलेक्शन येयलें म्हणटच मतां आमकांच मारतले ह्या भ्रमान ते आसा म्हणून आयज आमकां रस्त्यार येवचें पडलें।
कित्याक असले इन्व्हेस्टमेंट ते हाडटात ताणले ते 50-60% खातात ते लूट मारपाक हे प्रोजेक्ट हाडटात ते लूट मारपाक आनी काय ना काय कोणाचें बरें करनात ते आपणाचीच बॉल्सां भरूंक सोदतात हे प्रेझंट गव्हर्मेंट पळय तो असलो गव्हर्मेंट आय एम 60 नाव ऑलमोस्ट सिनियर सिटीजन 51 असलो हांवें केन्नाच एडमिनिस्ट्रेशन पळोवंक ना इतलें थर्ड क्लास आनी सगळी चोरी आनी काय ना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू.